भारतीय जनता पार्टीच्या सालेगाव मतदारसंघाच्या आईच्या ह्या महिला दिनानिमित्तच्या कार्यक्रमात माचयेर हजर आसात तुमचे सगळ्यांचे लाडके आमदार केदार नायक, आमचे संदीप बांदोडकर, गौरीश मडकईकर, नेहा, मुखार बशिल्ले पंच सरपंच सगळी नावं घेना. कार्यक्रमाक सुरवात जाल्या आणि इतलो बरो सुंदर वातावरण तयार जाता त्या हातून भितर भाशणां आणि त्या हातून भितर आणि हांव वचना. पण पयलीं हांव सगळ्यांत पयलीं कौतुक करता केदार नायक हाजें की आयज हो कार्यक्रम आयोजीत करतना बायलां खातीर एक माची उपलब्ध करून दिवप. एक दीस असो आसा तो आमी जगतली, आमच्या खातीर जगतली हो कॉन्सेप्ट घेवन फुडें वचप आणि ह्या खातीर हो आयचो येदो व्हडलो मेळावो आसा. पण ह्या मेळाव्याच्या निमतान भारतीय जनता पार्टीचो अध्यक्ष म्हणून हांगा आयलो आणि तुमचे कडेन दोन उतरां जर उलयली ना जाल्यार मागीर ते बरोबर जावचें ना. ना जाल्यार मागीर फाटल्यानी मागीर म्हणटले की दामू नायकान तुमकां कितें सांगलें काय म्हणून. आणि ही माचयेची संद घेता आणि 2च मिनटां घेता. भरपूर वत पडटा, वताक सुद्दां भंय दिसलो आणि वत वचपाक लागलें. ही अशी बायलांची शक्ती आसा, ती शक्ती हांगासर आसा. आणि ह्या नारी शक्तीक वंदन करून हांव मुद्दामून बायलां खातीर ह्या भारतीय जनता पार्टीन फाटल्या 10-12 वर्सां केल्ले प्रयास आसात ते याद करता. आणि किंबहुना ते याद करपाकच जाय. बायल म्हटले बरोबर सोशीक पेटण्याचो पयलो याद येता. बायल म्हटले बरोबर आमचे कडेन आमी बरयल्लें आसता उतर, रांदा वाडा उश्टे काडा. आणि बायलां खातीर प्लॅटफॉर्म असो दिवपा खातीर असो कोणूच तयार जालो ना. पण बायलांनी फुडें येवचें, बायलांनी आत्मनिर्भर जावचें ह्या खातीर सरकाराचो प्रयत्नाचो भाग म्हणून हांव मुद्दामून याद करता बायलांनी राजकारणाच्या क्षेत्रानच सगळ्या क्षेत्रांत फुडें वचपाक लागून नरेंद्र मोदीजीन पार्लिमेंटान 33% रिझर्वेशन हाचे खातीर बिल पास केलें. आणि त्या हातूंतल्यान 33% बायलां हे आमचे बरोबर आसची. तांच्यांनी फुडाराक भितर येवन वचपाक लागून सहकार्य बायलां जी आसात ती बायलां आयज खंय वचनात, बायलां अंतराळान पावली. बायलां जी आमी घरांतूच म्हणटाले पड्ड्या फाटल्यान आसा अशें म्हणटाले त्या बायलांनी आपले कर्तृत्वाच्या हाजेर भितर आयज देशांनी जाल्यार सगळे जगार ग्लोबल हांगा विश्वाचेर एक वेगळी अशी छाप निर्माण केल्ली आसा. आणि तातूंतल्यानच ह्या सरकारान वेगवेगळे जे प्रयत्न केले ते प्रयत्न लोकां कडेन पावपाक जाय असो एक तातूंत ध्यास आशिल्लो. पयर पणजेच्या मेळाव्यान हांगसरली काही बायलां गेले आसतली, तातूंतल्यान तांच्यांनी पळयलां मुद्रा लोन आसतलें, तातूंतल्यान बायलां कशी फुडें गेली आनी कशी मुखार आयली हे सगळे आमी पळयत आसात. आनी म्हणून ह्या सरकाराच्यो उपलब्धी आसा त्यो तुमी घेवंक जाय. त्यो घेतना तुमी जर फुडें सरली जाल्यार सक्षम जातली. आनी म्हणून तुमकां वंदन करता. आनी म्हजी 2 उतरां पुराय करतना इतलेंच सांगता, आमची ही धर्तरी जी आसा, आमची जी पृथ्वी आसा ती सुद्दां आमी मानान तिका धरती माता म्हणटात. आमचो समाजच आसा, ही सनातन वृत्तीच आसा जी स्त्रीलिंगी, तिका आमचो आदर करतात आमी. आणि म्हणून म्हणटानाच म्हणटात ही पृथ्वी म्हणल्यार कोण, भारत माता, स्त्रीलिंग म्हणजे बायल. आमचे सगळे जे चलता व्यवहार चलता आमी दादले सुद्दां फाटल्यान ना. हे सगळे व्यवहारान भितर जर सुद्दां कोण फुड्यान जर आसा, मान जर कोणाक दिल्लो आसा, वंदन जर कोणाक केल्लें आसा, बायलांक वंदन केल्लें आसा. आणि म्हणून म्हणटा राजकारणाच्या फळाचेर आमदार हांगा आसतलो, बाकीचे सगळे झडपी मेंबर पदाधिकारी आसतले जाल्यार सुद्दां सरकारच्या भाशेन जर सांगत जाल्यार सगळे जग कोण चलयता जाल्यार बायलां चलयता. आमी कितले जोडून हाडून जर सुद्दां गोवान हाडले आनी बायले कडेन दिले जाल्यार बायल ही आमी ते पयशे तिका देवी जी आमी म्हणटात, जे सगळो संवसार चलयता तिका आमी लक्ष्मी म्हणटात. लक्ष्मी कोण, परत बायल. आमी कितले भुरग्यांक शिकोवपाचो प्रयत्न केलो, बापायन भरपूर त्रास काडले जाल्यार सुद्दां जर खरी जर सरस्वती जर कोणाक म्हणटा जाल्यार ते बायलेक म्हणटा सरस्वती, परत स्त्रीलिंग बायल. आमी बऱ्यांतले बरें पोटाक भूक लागल्या म्हणून खावपाक वता. आतां भूक लागल्या बापूय स्विगीचेर झोमॅटोचेर कितें हाडून दिलें जाल्यार सुद्दां
अन्नपूर्णा जर कोणाक जर म्हणटा जाल्यार त्या बायलेक म्हणटा परतच बायलच स्त्रीलिंगी. आणि आम्ही बरेच मसल्स दाखयले समजा आणि कितें बॉडी बिल्डिंग केली कितेंय करू, पण झगडपाक जर त्या वटेच्यान जर कोणाक मारपाक जाय जाल्यार जीप भायर काढून बरी दाखोवन काली माता जर कोणाक म्हणटा शेवटी परत ते बायलेकच म्हणटा. तर सगळ्या क्षेत्रांत बायलांच आसात. आणि म्हणून बायलांचो हो एकच दीस न्ही, बायलांचो हो एक दीस आमी मनयतात तांकां रेस्पेद दिवपाक, तांकां मान दिवपाक. नाजाल्यार सकाळी फुडें उठून कामाक लागिल्ली बायल ही रात पर्यंत काम करीत आसता. ती केन्ना तिका जोर आयलो म्हणना, केन्ना तकली उसळ्ळी म्हणना. घरचे भुरगे आनी बापूय बी कोणी जर आसत जाल्यार सुद्दां तिची तकली उसळ्ळी जाल्यार सुद्दां च्या कर गो तो हाडटा आनी नुस्तें काडटा आनी थंय हाडून दवरता. पण तेंय बी तिका जोर आयलो आसतना सुद्दां तिकाच करचें पडटा. अशी ही सोशीक बायल आसा. त्या बायलेचे एकच दीस न्ही महिला दिन, त्या बायलेचे 365 दिन आसता. पण ह्या 365 दिसी काम करपी हे स्त्रीक आमचें वंदन आसा. आणि तिच्या सोशीकपणाक लागून ह्या बायलेन फक्त तितले पुरते रावचे न्ही, जाल्यार खांद्यार खांदो घालून आमचे बरोबर फुडें वचचे. तिणें हांगाच न्ही जाल्यार ह्या सगळ्या अवकाशाक जगाक गवसणी घालची म्हणून माननीय नरेंद्र मोदीजीन एक एक पावलान भितर तुमचो हांव मुद्दामून तुमचे सगळ्यांचे कौतुक करता, तुमचे अभिनंदन करता, स्त्री शक्तीक सलाम करता, वंदन करता आणि तुमचे कडेन मागता. कारण आयज ज्या निर्मितीन भितर सगळ्यांक जर फुडें जर कोणें काडला तर त्या बायलेन काडिल्लो आसा, त्या स्त्रीन काडिल्लो आसा, त्या मातयेन काडिल्लो आसा, त्या आवयन काडिल्लो आसा. आणि म्हणून महिला दिनाच्या निमतान तुम्ही सगळे एकठांय जायात. आता शेवटी वतना म्हाका एक दोन गजाली हे सगळे करतना हांव अध्यक्ष जाल्ल्या पासून सगळीकडे भोंवता. म्हणजे आता सकाळी बेंगलोर आशिल्लो, बेंगलोरच्यान आता देवलो देवचे देऊन ते वधूवर मेळावो कार्यक्रम तांकां वचून आयलो. आता हांगा आयलो, हांगासरल्यान आता रोहन खवडेच्या कार्यक्रमाक वता. पण हे सगळे करता कित्याक लागून तुमचे सगळ्यांचो मोग, तुमची सगळ्यांची ताकद आसा म्हणून. आणि ती ताकद हांव घेवन हांगसर वतना आमी कितें करपाक जाय, 27 आमी 27 हाडपाक जाय. कितले म्हणजे ह्या वताक वदोळच्यान ते म्हणत आसा बाय थंडी कोणाक खाता काय म्हणत. ते कित्याक म्हणटाले जाणा, थंडी खातकीर हात कुडकुडटात आणि हाताचे ताळी वाजोवपाक येना आणि तोंडांतल्यान गुळगुळ ह्याचे सगळं दुसरो आवाज येना. पण स्त्री शक्ती कितलीय सोशीक जर आसली जाल्यार सुद्दां बरो आवाज काडटा. तो कसो तो मी सांगता. 27 पळय अर्धी बायलांक वालर. 27 भारतीय जनता पार्टीचा भारत माता की. तुमचे सगळ्यांचे देव बरें करूं.